सूर्यमालेन जीवसृष्टी आशिल्लो ग्रह म्हळ्यार पृथ्वी, निळेशार उदक, पांचवोचार जमनी, ह्या बरोबर बरीच अप्रूपां, अजापां, विजमितां ह्या पृथ्वी तलार आमकां पळोवपाक मेळटा. सैमान भरिल्ल्या अशाच अजापांचो कवी माधव बोरकार हांणी आपल्या काणी विजमितांची ह्या कवितेंतल्यान नेमकेपणान वेध घेतला. माधव बोरकार हे गोंयच्या साहित्य मळावेले व्हड नाव जावन आसा. फोंडा महालांतल्या बोरी गांवांत तांचो जन्म. कांय काळ शिक्षक म्हूण वावरले, उपरांत आकाशवाणीचेर आपली सेवा दिली. आज मेरेन तांचे स कविता संग्रह उजवाडा आयल्यात. तांच्या यमन कविता संग्रहाक 2001 वर्साचो केंद्रीय साहित्य अकादमीचो पुरस्कार फावो जाला. चंवर, अव्यक्तांची गाणी, वताच्यो सावळ्यो, उजवाडाचो रूख हे तांचे गाजिल्ले कविता झेले. बोरीगांवचे महान साहित्यीक बाब बोरकार हांचे भशेनच माधव बोरकार हांच्या कवितेन सैमाचे मुक्त वर्णन अणभवपाक मेळटा. तांचो सैमा कडेन पळोवपाचो दृश्टीकोण श्रृंगारीक तर आसाच. त्याच भशेन जोन देखे रवी वह देखे कवी म्हणटा तशें माधव बोरकार आपले शोधक वृत्तींतल्यान नजरेंतल्यान सैमान दडिल्ली अजापां जेन्ना उतरांच्या माध्यमांतल्यान प्रकट करता तेन्ना तो खरोच चमत्कार आसता. हाचो प्रत्यय आमकां काणी विजमितांची ह्या कवितेन मेळटा. पांचवोचार दोंगरावळी आनी मुखार दर्या निळो, पांचवोचार दोंगरावळी आनी मुखार दर्या निळो, आमोरेचेर आंगणांतल्या मोगरेक फुलता कळो, आमोरेचेर आंगणांतल्या मोगरे फुलता कळो, पिके वेल्या खरवतां भागवतात पिकी शेतां, पिके वेल्या खरवतां भागवतात पिकी शेतां, ह्याच वेळ्यार पारव्या भिरे खोटेरान काडयो वेचता, ह्याच वेळार पारव्या भिरे घोटेरान काडयो वेचता, पांचवो चार दोंगरावळी आनी मुखार दर्या निळो, फुट्टा योन देगेर दीस रात कितली ल्हारां, फुट्टा योन देगेर दीस रात कितली झट्टा काळखां पोशान नखेत्रांची लेख चौरां, झट्टा काळखां पोशान नखेत्रांची लेख चौरां, पावला हा पावला सैम रावता घालीत उमाणी, पावला पावला सैम रावता घालीत उमाणी, सपना वाचली तरी विजमितांची असली काणी, सपना वाचली तरी विजमितांची असली काणी, पांचवो चार दोंगरावळी आनी मुखार दर्या निळो, आणि मुखार दर्या निळो, आणि मुखार दर्या निळो. हो सैम अजापांनी भरला. आयज लेगीत सैमान अजापां घडत आसात आणि हाचेय फुडेन घडत रावतली. सैमाची ही विजमितांची काणी केन्नाच सोपना हे कविते वरवीं कवी आमकां सांगूंक सोदता. वरकरणी हे सैमाचे चित्रण दिसले तरी तातून गहन गूढ चिंतन आत्मचिंतन आसा. दोंगर, मोगरी, दर्या, शेत, पारवे, ल्हारां, काळोख, चौरां हे आमी गोंयकार सदांच पळयता, पूण माधव बोरकार आपल्या अंतचक्षुतल्यान
हाचे कडेन कसो पळयता हें आमी समजून घेवया. पांचवो चार दोंगरावळी आनी मुखार दर्या निळो, आमोरेचेर आंगणांतल्या मोगरेक फुलता कळो. धर्तरे वयलो स्वर्ग म्हूण जेचें वर्णन करता त्या गोंयान अथांग निळाशार दर्या, खळाळून व्हांवत्यो न्हंयो, पांचवो चार शालू न्हेसलेल्या नव्या व्हंकले भशेन सदाकाळ नाविन्याचो ध्यास घेतलेल्यो दोंगरावळी आसात. जमीन आनी उदक एकाच जाग्यार पळोवपाचें सूख मेळटा अशी ही म्हान भूंय. आनी ह्याच भुंयेर आमोरेचेर तिनसांचे वेळेर मोगरेक कळो फुलता, ताचो परमळ तिनसांच्या वातावरणान घमघमून सुट्टा, सगळ्यांची मनां प्रसन्न करता. बऱ्याच फुलझाडांक सकाळचे वेळेर कळो फुलता हें आमी सगळे जाणा, पूण आमोरेचेर ही मोगरी कशी कितें फुलता हें एक विजमीत अजाप जावन आसा हें कवी सुर्वेच्या कडव्यान हांगा मांडटा. रातराणी ही बी अशीच रातची फुलता हें आणखीन एक अप्रूप जावन आसा. कवी भशेन नदर उक्ती ठेवन पळयल्यार आमकांय सैमांतली अजापां दिश्टी पडूं शकता. गरज आसा ती कवीचे नदरेंतल्यान पळोवपाची, चिंतपाची. पिके वेल्या खर वतान बागवतात पिकी शेतां, ह्याच वेळार पारव्या भिरे घोटेरान काडयो वेचता. दनपारां सूर्य जेन्ना माथ्यार आसता तेन्ना ताचें वत इतलें खर की मनीस सुद्दां ह्या वेळार घरा भायर सरना. पिकलेल्या शेताक तर हें खर वत लिप्प सोसना, तर वताच्या माऱ्यान ती बागवता. पूण ह्याच वेळार पारव्या भिरे मात आपलो घोटेर तयार करपाक काडयो बडयो वेचपाक मग्न आसतात. शेतां भातां झाडां रुखां मनीस जनावरां ह्या सगळ्यांक दनपारचें वत खर हैराण करता. मागीर पारव्यांचे भितर अशी खंयची शक्त उर्जा आसा जी तांकां खर वतान आपल्या पिलांचो घोटेर उबारपाक मदत करता? हय, हें अजापच आसा. आवयच्या काळजान आपल्या पिला खातीर सुरक्षीत घोटेर घरटें उबारतना आवयक दीस रात वत पावस हांची तमा पर्वा नासता. दर एक आवय आपल्या भुरग्यांच्या सुखा खातीर, तांच्या बऱ्या फुडारा खातीर कितलेय कश्ट, त्रास, हाल अपेष्टा भोगपाची तयारी थेयता हेच कवी आमकां सांगपाक सोदता. फुट्टा येवन देगेर दीस रात कितली ल्हारां, झडटात काळखां पोशान नखेत्रांची लिख्ख चवरां. दर्या देगेर पळयत जाल्यार दर्यांतली ल्हारां एका फाटल्यान एक अशी दीस रात फुटत आसता. ती अशी न थारता अविरत आपलें काम करता. पूण अशें घडटा कशें? हें कोण घडयता? ही ल्हारां कित्याक थांबना हेंय बी अजापच न्हय. तशेंच रातचे काळखां पोशान नखेत्रांची लिख्ख चवरां झडटा ती कशी कितें? दर्या आसूं, धर्तरी आसूं, नाजाल्यार मळब अंतरिक्ष आसूं, पळयत थंय सैम विजमितांनी भरलेलो आसा. पूण एक ह्या सैमाक अजापांनी भरिल्ली अमोघ शक्ती, उर्जा आमी समजून घेवपाक जाय. पूण एक ह्या सैमांतल्या अजापांनी भरिल्ली अमोघ शक्ती, उर्जा आमी समजून घेवपाक जाय, ती आत्मसात करपाक जाय हें बी नकळत कवी आमकां सुचोवपाचो यत्न करता. पावला पावलाक सैम रावता घालीत उमाणी, सपनां वाचलीं तरी विजमितांची असली काणी. पावला पावलाक हो सैम उमाणी घालीत आसा कारण तो अजापांनी भरला. हांगा काल अजापां आसली, आयज आसात आनी ती फाल्यांय उरतली. ह्या अजापांचो प्रवास अनंत, जाका अंत ना तो केन्नाच सोंपपाचो ना. सैमीक गीताच्या माध्यमांतल्यान आमचे जीण हे जन्म आनी मरण ह्या दोन तोकां मदलो प्रवास आसा अशें आमी म्हणटा. पूण ते तशें ना. आमी म्हणल्यार आमचे शरीर न्हय, तर आमकां आमचो परिचय दिवपी हो आत्म्याचो निरंतर अनंत प्रवास आसा हें जिवितांतले विजमीत एका आध्यात्मीक तात्वीक नदरेंतल्यान कवी माधव बोरकार हांगा सांगून वतात.